आता खबरो विस्तारात. गोंयभर पंचायत वेंचणुकेक आतां सुरवात जाल्या. वेंचणुकेत दादल्यां परस बायल मतदारांचो आंकडो चड आसा. शुक्रारा 12 ऑगस्टाक मतमेजणी जातली. उत्तर गोंयांत 2626 जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 2348 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणांत आसात. उत्तर गोंयांतल्यान 41 बिनविरोध वेंचून आयल्यात, जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 23 उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयल्यात. उत्तर गोंयांत 97 पंचायतींनी जाल्यार दक्षिण गोंयांत 89 पंचायतींनी वेंचणूक जाता. उत्तर गोंयांतल्या 97 पंचायतींनी 742 प्रभाग आसात, जाल्यार 3,85,867 मतदार आसात. दक्षिण गोंयांत 89 पंचायतींनी 722 प्रभागां खातीर वेंचणूक जातली. दक्षिण गोंयांत बायलां मतदारांचो आंकडो 2,11,943 आसा, जाल्यार दादले मतदारांचो आंकडो 1,99,210 आसा. आयज गोंयांत पंचायत वेंचणुकेचो दीस. आयज 10 ऑगस्ट म्हटल्यार पंचायत वेंचणूक आयच्यान सुरू जाता. 12 तारखेक हाचो रिजल्ट लागतलो. वेंचणुकेत दादल्यां परस बायल मतदारांचो आंकडो चड आसा. उत्तर गोंयांत 2626 जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 2348 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणांत आसात. उत्तर गोंयांतल्यान 41 बिनविरोध उमेदवार वेंचून येयल्यात, जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 23 उमेदवार बिनविरोध वेंचून येतले. उत्तर गोंयांत 97 पंचायतींनी जाल्यार दक्षिण गोंयांत 89 पंचायतींनी वेंचणूक जावपाची आसा. उत्तर गोंयांतल्या 97 पंचायतींनी टोटल 742 प्रभाग आसात, जाल्यार 3,85,867 मतदार आसात. दक्षिण गोंयांत 89 पंचायतींनी 722 प्रभागां खातीर वेंचणूक जातली आनी दक्षिण गोंयांत बायलां मतदारांचो आंकडो 2,11,943 आसा. दादले मतदारांचो आंकडो 1,99,210 आसा. आयज गोंयांत पंचायत वेंचणुकेक सुरवात जाल्या आनी 12 तारखेक हाचो रिजल्ट निकाल जारी जातलो. मतदारांची आंकडेवारी उत्तर गोंयांत 2626 जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 2348 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणांत आसात. वेंचणुकेच्या पयलींच उत्तर गोंयांतल्यान 41 बिनविरोध वेंचून आयल्या उमेदवार, जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 23 उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयल्यात. आतां आमी वयतात आशव्या पंचायतचे इलेक्शन थंय चालू आसा. थंय आमी वयतले. आमचे प्रतिनिधी आशवें आसा, तेच्या कडेन आमी संपर्क सादतले. पळोवया आशव्याची कितें परिस्थिती आसा. आमच्या स्क्रिनीचेर सद्या दिसता तो आशव्याचो विभाग. सद्या लोक हळू मतदान करपाक बुथाचेर येत आसा. हे आशव्याचे चित्र तुमी स्क्रिनीचेर पळोवपाक शकता. लोकांनी सकाळी फुडें 8ंकूच हांगासर बुथाचेर गर्दी केल्ली दिसून येता. उत्तर गोंयांत 41 ऑलरेडी बिनविरोध उमेदवार वेंचून येयल्यात, जाल्यार दक्षिण गोंयांत 23 उमेदवार ऑलरेडी बिनविरोध वेंचून येयल्या. उत्तर गोंयांत 97 पंचायतींनी इलेक्शन जातले. पंचायत इलेक्शन तुमी आतां हें चित्र पळोवपाक शकता. तें आशव्याचें. सकाळी फुडेंच लोकांनी बुथाचेर गर्दी केल्ली दिश्टी पडटा.
हांगासर लोक सकाळी 7:30 येवन लायनीक रावल्यात. वोटिंग आत्तां चालू जाला जाल्यार हांगासर सगळे लोक बरेच गर्दी केल्या तुम्ही पळोवंक शकता. थोड्या लोकांक कामांकूय वचोंक जाय अशें लोकांचें म्हणणें आसा आनी लोकांनी भरपूर तरेन गर्दी केला. दादले तशी बायलां सुद्दां हांगासर तुमकां दिश्टी पडटा. आत्तां वोटिंग स्टार्ट जाला. थोडीच लोकां वोटिंग करून भायर गेल्लीं आसा. पोलिसांची ड्युटी आसा ती आपले तरेन ते चालूच केल्लेली आसा आनी ही पळोवंक तुमी शकता लायन कितली पयस. जाल्यार आमी लोकांचे एक मत घेवया. सर तुमकां कितें दिसता आयज वोटिंग पंचायत वोटिंग तुमकां कितें दिसता? लोकांचं भरपूर प्रतिसाद सकाळपासून चालू झालेला 7:30 बऱ्या वेळ चांगली उपस्थिती पर्यावरण लोकांचं गुमराह महिलांचा पुढे लोकांनी सकाळपासून भरपूर छान. ओके. हे तुम्ही चित्र पळयता ते सध्या आशवे पंचायतीचे लोकांनी भरपूर प्रमाणात गर्दी केल्ली दिसून येता. लोकांक कामारू वचपाचें आसा तेका लागून सकाळी फुडेंच लोकांनी गर्दी केल्ली आसा अशें आमचे प्रतिनिधी वर्षान सांगलेले आसा. आज 10 ऑगस्ट पंचायत वेंचणुकेची कोमेस जाल्लेली आसा. टोटल 186 गांवांनी पंचायत इलेक्शन आसा. भितून 5038 कॅन्डिडेट रिप्रेझेंट करतात. शुक्रारा 12 ऑगस्टाक हेची मतमेजणी जातली. उत्तर गोंयांत 2626 जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 2348 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणांत देंवल्यात. पंचायत इलेक्शन जावच्या पयलींच उत्तर गोंयांतल्यान 41 उमेदवार बिनविरोध वेंचून येयल्यात जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 23 उमेदवार पयलींच वेंचून येयल्ले आसात. उत्तर गोंयांत 97 पंचायतींनी जाल्यार दक्षिण गोंयांत 89 पंचायतींनी वेंचणूक जाता. उत्तर गोंयच्या 97 पंचायतींनी 742 प्रभाग आसात जाल्यार 3,85,867 मतदार आसात. जाल्यार दक्षिण गोंयांत 89 पंचायतींनी 722 प्रभागां खातीर वेंचणूक जातली. दक्षिण गोंयांत बायलां मतदारांचो आंकडो 2,11,943 आसा जाल्यार दादले मतदारांचो आंकडो जो आसा तो 1,99,210 आसा. आतां आमी पळयतले सांताक्रूज पंचायतीन सद्या कितें हालचाल आसा ती. आमचो प्रतिनिधी उपेंद्र सांताक्रूज आसा. सांताक्रूज पंचायतीन सद्या वेंचणुकेची कितें परिस्थिती आसा हेचो नियाळ आमी आतां रोखडोच घेवया. आमचो प्रतिनिधी उपेंद्र सांताक्रूज पंचायतीच्या वेंचणुकेक थंय पाविल्लो आसा. थंयचें चित्र आमी आतां पळोवया थंय कितें परिस्थिती आसा आनी ताचो नियाळ रोखडोच घेवया. हे स्क्रिनीर पळयता ते चित्र आमकां जे दिश्टी पडटा ते सांताक्रूजचे चित्र. सद्या ते लोकांनी सकाळी फुडेंच गर्दी केल्ली आमकां दिश्टी पडटा. आमचे प्रतिनिधी थंय पावला आनी तांच्यांनी सांगलां आमकां की सकाळच्यानूच लोकांनी बऱ्या प्रमाणात गर्दी केल्ली आसा. आयज 10 ऑगस्ट गोंयच्या पंचायतीचो दीस. 12 तारखेक पंचायत वेंचणुकेचो निकाल जारी जातलो. आयज 186 गांवांनी पंचायतींनी इलेक्शन जावपाचें आसा
आणि आमच्या वांगडा आसा आमचे उपेंद्र बाब जे सांताक्रूजचे नियाळ आमकां सद्या थंयची परिस्थिती कितें आसा ते आमकां सांगतले. पळोवया सांताक्रूज पंचायतीन कितल्या प्रमाणात मतदान करपाक लोक येयल्ले आसात आनी कशा तरेन मतदार जावपाचे आसा ते आमी पळोवयात. इलेक्शन जावच्या पयलींच उत्तर गोंयांत 41 उमेदवार बिनविरोध वेंचून येयल्ले आसात, जाल्यार दक्षिण गोंयांत 23 उमेदवार ऑलरेडी वेंचून येयल्ले आसात. बाकीचे जे उमेदवार रिंगणांत देंवलेले आसात तांचो निकाल जो आसा तो 12 ऑगस्टाक लागपाचो आसा. शुक्रारा 12 ऑगस्टाक ही मतमेजणी जातली आनी पंचायत वेंचणुकेचो निकाल जारी जातलो. उत्तर गोंयांत 2626 जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 2348 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणांत देंवल्या. पंचायत वेंचणुकेच्या मतदारांचो आंकडो जो आसा तो 8,27,099 जो आसा. गोंयभर आयज 10 ऑगस्टाक पंचायत वेंचणूक जातली. वेंचणुकेत दादल्यां परस बायल मतदारांचो जो आंकडो आसा तो चड आसा. आयच्या ह्या पंचायत वेंचणुकेचो जो निकाल आसा तो 12 तारखेक जारी जातलो. उत्तर गोंयांत 2626 जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 2348 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणांत उबे रावल्यात. उत्तर गोंयांतल्यान 41 बिनविरोध ऑलरेडी वेंचून येयल्यात, जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 23 उमेदवार वेंचणुकेच्या पयलींच बिनविरोध वेंचून येयल्यात. आमकां स्क्रिनीचेर सद्या जे चित्र दिश्टी पडटा ते थेट प्रसारण आसा सांताक्रूजाचे. आमचे प्रतिनिधी थंय पाविल्ले आसा आनी थंयचो नियाळ आमी तुमकां रोखडेच पावयतले. कशा तरेन लोक सकाळच्यानूच हांगासर गर्दी करून आसात. कांय लोकांक ऑलरेडी कामाक वचपाक उशीर जाता, थोड्यांक कामाक वचपाचें आसा म्हणून कांय लोक सकाळचेच मतदान करपाक बुथाचेर येयल्लेले आसात. हाच्या पयलीं आमी आशवे वाठारांत पयले लोक भरभरून गर्दी केल्ली आसात आनी आतां हे चित्र जे दिश्टी पडटा ते सांताक्रूज बुथा वयले. हेंचे फुडले अपडेट गोंयभरचे पंचायत वेंचणुकेचे अपडेट आमी तुमच्या मुखार दीत रावतले. कशा तरेन आयज पंचायत वेंचणूक जावपाची आसा, कितले मतदान जातले आनी पंचायत वेंचणुकेचो नियाळ आमी तुमच्या मेरेन पावयत रावयतले. आमचे प्रतिनिधी आशवे, सांताक्रूज तशें गोंयच्या हेर पंचायतींनी पाविल्ले आसा. हांचो नियाळ आमी तुमच्या पर्यंत रोखडेच पावोवपाचे प्रयत्न करतले. लोकांनी बरो प्रतिसाद दिल्लेलो हांगासर आमकां दिश्टी पडटा. सकाळच्यानूच लोकांनी गर्दी केल्ली आसा. सांताक्रूज वाठार तसोच आमी उदर पळयलो म्हणजे आशवेचो वाठार लोकांनी भरभरून सकाळच्यान हाजेरी लावन लोक कामाक वचपाच्या तयारी खातीर लागून ही गर्दी आसूं येता. कांय जाणांक कामारूय वचपाचें आसता कारण हो वेंचणुकेचो जो दीस आसा हो मदलोच दीस आसा. सगळ्यांकूच सुटी आसता अशी ना. कांय जाणांक कामारूय वचपाचो दीस, तेका लागून गर्दी बऱ्या प्रमाणांत जाल्ली आयज दिसून येयल्या.